मिस्टर मिलन प्रभू तुमी कारापूरच्या एज्युकेशनाक सारके जाणा कितें चलता पळय तेन्ना आतां 100 दीस जालेले आहा आनी 100 दिसान तांकां न्याय मेळोंक ना म्हणून तांकां जंतर मंतर वयचें पडलें दिल्ली वयचें पडलें म्हणजे आमचें कितें एडमिनिस्ट्रेशन वयना जाल्यार गोंय फेल जाला दिसता गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन फेल म्हटल्यार तुमकां सांगपाचो म्हटल्यार जो पयलो प्रोटेस्ट मेगा प्रोटेस्ट जो जालो तो असलो IIT मेळवली हांव 70च्यान येता आनी 70च्या लोकांनीच हो प्रोटेस्ट केल्लो तेन्नाच्यान म्हाका दिसता की अनेक प्रोटेस्ट जाले आनी त्या प्रोटेस्टांनी म्हणजे गोंय वाचोवपाचें सगळें काम केल्लें आसा आयज हांव म्हणटा की हेच्या सारकिल्लो प्रोटेस्ट जो आसा हेचेर आमचें गोंयचें भवितव्य डिपेंड आसा आनी सरकार तसो सादारणपणे ह्या प्रोटेस्टाक वावगोचो ना कित्याक हो जर प्रोजेक्ट बंद पडलो जाल्यार खंयचोच बिल्डर गोंयान येवपाक भितलो हो प्रोजेक्ट जर आमचो सक्सेसफूल जाता जाल्यार आमचें गोंय अर्द्या पेक्षा चड वांटवलें खंयचेच लोक गोंयान येवन कन्वर्जन करून असो प्रोजेक्ट करपाक भितले की असो प्रोटेस्ट जावन गोंयचे लोक जर प्रोटेस्ट करता जाल्यार आपलो प्रोटेस्ट खंय तरी आपलो प्रोजेक्ट बंद पडूं शकता म्हणून हो प्रोजेक्ट सगळ्यात इम्पॉर्टंट गव्हर्मेंटाचे काय तरी हो प्रोजेक्ट इम्पॉर्टंट कित्याक TCP आनी विश्वजीत राण्याकूय खबर आसा की हो जर प्रोटेस्ट बंद पडटा जाल्यार कोणूच गोंयान हांगा येदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाची हिम्मत सुद्दां करपाना म्हणून हो प्रोजेक्ट तेंच्या खातीर इम्पॉर्टंट आनी ते सादारणपणे बो डावन जावचेच ना ह्या प्रोजेक्टाक अशें म्हाका तरी दिसता मिस्टर प्रभू तुमी म्हणटा कितें हाय स्टेक्स इनवॉल्ड आहा हे हाय स्टेक्स इनवॉल्ड आहा म्हणून आयज हांकां 100 दीस हें करचें पडलें रस्त्यार हाय स्टेक म्हटल्यार सगळेच प्रोजेक्ट हेचेर इनवॉल्ड आसा अशें म्हाका दिसता डिपेंड आहा सगळेच प्रोजेक्ट डिपेंड आसा फाल्यां सकाळीं म्हाका सांग एक भायल्या स्टेटीन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जर लोकांनी आपल्या हिम्मतीचेर बंद करून दाखयलो जाल्यार आमी इन्वेस्ट करपाक वतले आमी वचचे ना न्ही आनी जर आमी इन्वेस्ट करपाक वचना जाल्यार ते लोकल कोण मिनिस्टर आसा ताचें खावप बंद जालें म्हणून तोय कोण लोकल मिनिस्टर आसा तो पूर्ण प्रयत्न करतलो की हो प्रोजेक्ट बंद पडपाक जायना कित्याक फुडली सगळी येणावळ त्या प्रोजेक्टाचेर डिपेंड आसा फाल्यां आसा तशे सगळेच प्रोजेक्ट कॅन्सल जावपाक लागले जाल्यार कोण येतलो गिरायक गेले न्ही हांव स्वता इंडस्ट्रियलिस्ट हांव जर बिझनेसमॅन म्हणून विचार करत जाल्यार हे लोक अशें करता आतां हे आपले सद्या गिरायक पळयता हाका गोंयचे पडलेले ना आपले गिरायक हो कस्टमर जर फाटीं सोडलो जाल्यार आनी कस्टमर येवचे ना म्हणटात म्हणून हो प्रोजेक्ट आमच्या गोंया खातीर सुद्दां भरपूर इम्पॉर्टंट आसा तर मिनिट प्रभू तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे हाय स्टेक्स आहा हिंगा इनवॉल्ड आहा तर गव्हर्मेंट तरी बाव डावन जावपा जाना आनी 100 दीस जाले आनी फुडले 100 दीस पासून जर रावले जाल्यार पासून गव्हर्मेंट कांय करपा जाना तो ताका वे आवट कित्याक तुज्या ओपिनियन वे आवट म्हणजे हेका आतां जसो बाब विरेश बोरकराक अख्ख्या गोंयान सपोर्ट केलो जर अख्खें गोंय आज तेंच्या सपोर्टान देंवता ती जनलाट जी आसली फाटले फावट जी आमी ह्याच मैदानार पळयल्ली बाब विरेश बोरकराच्या सपोर्टान आयिल्ली ती जर आज अख्खें गोंय सपोर्टान उठ्ठा इलेक्शन लागीं पावला सरकार रिस्क घेवचो ना येदे व्हडले जर बोवाळ जाता सरकार म्हणटलो प्रोजेक्ट गेल्यार वचो हेवी वेट आसूं आमकां इलेक्शनाक जिखपाक जाय पूण गोंय उठचें पडटलें गोंयान ओपिनियन सगळें दिवपाक जाय की तुमी हो प्रोजेक्ट जर स्क्रॅप करिना जाल्यार आमी तुमच्या सरकाराक सपोर्ट करपा ना आमी तेंको दिवपा ना आनी सगळे वोटर सुद्दां आसा ते गोंयकारूच आसा न्ही गोंयकार जर समजून हांगा सांगता सगळे उठ्ठा जाल्यार हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाता तुमी त्याच वाठारान लागींच 70 आहा तर हे भाशेन समज तो जागृताय हाडटलो जाल्यार म्हाका दिसता तुमच्या झाडान चड जागृताय जालेली बरी तर अशें करूंक शकतले तुमी ह्या एज्युकेशनान ह्या थंय 70 आनी उसगांवचो वाठार हो दहशतीचो वाठार थंयच्यान तरी आसतना आमी बाब विरेश बोरकराच्या प्रोटेस्टाक आमी बरेचशे जाण मेळून हांगा जमताले 70च्यानूय केरीच्यानूय भरपूर जाण लोक येवन जमताले ह्याय प्रोटेस्टाक आमी भरपूर जाण आसा पूण जो पर्यंत ह्या सगळ्यांचे मूळ म्हणटा ते विश्वजीत राणे आतां जागो जर आमी पळोवपाक वचत जाल्यार लोधा म्हणटा ताकाय खंय तरी फसयला लिगली हो जागो विकुना न्ही जाग्याचे कंपनी एस्टाब्लीश जावच्या पयलींच त्या कंपनीच्या नांवार ते पेपर्स ताणें केल्ले फटयल्ले हाचो लिगली त्या जाग्याक स्टँडींग ना अशें आसतना ताकाय तो जागो विकला आनी ह्या सगळ्याचें कारण परत हांव एकदां सांगता विश्वजीत राणो म्हाका धरून बाकीचे 70 उसगांवचे लोक जबाबदार आसा ह्या मनशाक त्या सिटार आमी व्हरून बसयला आनी हो आयज गोंयची घट्टण करपाक हो फुडें सरला म्हणून आमी एक करूं शकता आनी तें आमी करतले तें म्हणजे ह्या मनशाक फुडले फावट विधानसभेन हो मनीस पावपाक जाय
तेन्ना आमकां दिसता खंय तरी आमकां बदल म्हणून दिसता. पर्याय हा पट म्हणटा तो 2027 इलेक्शन म्हणटा तुमी म्हणटा तुका पर्याय अजूनय आसा. पर्याय जर सगळे गोंयचे लोक उठता जाल्यार सरकारा कडेन तरी पर्याय कितें उरलो. आनी दुसरो पर्याय म्हणटा तो ह्या विश्वजीत राण्याकूच जर सकयल देंवयता जाल्यार असले प्रोजेक्ट येवकूच शकना न्ही. कन्वर्जन 39A हांव पयलीं ठाम मत असलें आनी हेच्या फुडें ठाम मत आसा. हें सगळें सुरवात जाल्ली 16B वयल्यान हेची सुरवात जाल्या. मूळ म्हणटा ते 16B थंयच्यान आयज 39Aचेर हें पावलां. जाल्यार हें 39A म्हणटा ते स्क्रॅप जावपाक जाय रेट्रोस्पेक्टिवली. म्हणजे जे जागे पयशे दिवन कन्वर्ट जाल्या आतां भितर एक लोकांची कोण बारीक 300-400 स्क्वेअर मिटर घरां आसा ती आमी सोडूं शकता. कित्याक लोकांनी आपल्या पर्सनल गोंयकाराच्या युजाक म्हणून ती कन्वर्ट केला अशें म्हणूं शकता. पूण ते जर जागे सोडले जाल्यार हे मेगा प्रोजेक्ट जे कन्वर्ट जाले ते रेट्रोस्पेक्टिवली रिवर्ट जावपाक जाय आनी रिजनल प्लॅन इम्प्लिमेंटेशन हें जावपाकूच जाय. हेचें म्हजें ठाम मत आसा. तुमी म्हणटा पळय रिवर्ट जावपाक जाय. आतां म्हाका दिसता आमकां तें इन्फॉर्मेशन मेळलें का म्हणजे तुमी काँग्रेसीन जॉयन जावपाक जाय. तर काँग्रेस एज अ पार्टी पॉलिटिकल पार्टी समज तर येयली सरकार घडलें जाल्यार काँग्रेसच्या हातीन आसतलें. तशें मागीर घडटलें कित्याक ऑलरेडी एलओपीन म्हणलेलें आहा ते हो प्रोजेक्ट रद्द करतले. पूण मागीर रेट्रोस्पेक्टिवली हें करपाक तुमचे पार्टी आतां तूं जावंक ना पार्टी हे काँग्रेस पार्टी दिसता तुका करतली म्हणून. म्हाका विश्वास आसा की काँग्रेस पार्टी ह्याच्या म्हणजे 39A स्क्रॅप करपाक 100% हांव तरी म्हाजें मत आसा की हांव तरी म्हाज्या मना पासून एकूच म्हजो विशय आसतलो की ज्या विशया खातीर हांव सुद्दां थंय इलेक्शन लडोवपाक सोदता त्या विशयाचेर हांव ठाम आसतलो. फाल्यां सकाळीं हांव निवडून येता जाल्यार ठामपणे 39A स्क्रॅप करपाक जे आमचे आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की हे फावट काँग्रेस पार्टी सरकार सत्तेन येतली. आनी म्हाका बाब एलओपीचेरूय आमचो विश्वास आसा की हें आमी स्क्रॅप करपाक 100% आमी फुडें आसतले. ऑफकोर्स हांव पार्टी हेड करना पूण पार्टीच्या वतीन हांव कितें स्टेटमेंट करूं शकना. पूण हांव म्हाजें पर्सनल सांगलां की म्हाका एलओपीचेर विश्वास आसा आनी हांव पूर्ण म्हाजी जी 5 वर्सां कार्यकाळ जो म्हाका मेळटलो जर मेळ्ळो लोकांनी दिलो जाल्यार हेचें म्हजें ठाम मत आसतलें. बारीक लोकांचे जागे सोडून एक 300-400 स्क्वेअर मिटर जे घरा खातीर आसा ते सोडून जे मेगा प्रोजेक्ट कन्वर्ट जाल्या ते सगळे रिवर्ट जावपाक. थँक्यू. थँक्यू.